मोगाच्या टी व्ही आसरे टी वीक्षकांनो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुमकां स्वागत मागता. जेजू म्हाका आपुळ्या कार्यक्रमाक आमच्या मदें आयचे दिसा कुंदापूर कोणींत सेवा करचो पास्टर ऑस्टीन खरवेल आमच्या मदें आसात. जेजू क्रिस्त नांवान तांकांय आसरे टी व्ही तर्फेन आमच्या विक्षक तर्फेन हांव स्वागत मागता. पास्टर तुमकां स्वागत. आमच्या आसरे टी व्हीन तुमी आयल्यात तुमकां देव जायते भरपूर रितीन आशिर्वाद करूं म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार तुमी त्या कुंदापूरच्या गांवांत एक सुम्याची सेवा करना आसात आनी सुम्याच्या शेतान तुमी वावरून आसात. ताका देखून बारीक उणें आमच्या गांवांत पळयतना आमच्या कोंकणी ह्या गांवांत म्हळ्यार कोंकणी भास सेवा कशें थोडेच चड ना. ताका देखून देवा करगा. आनी ते विशेश रितीन आमचे आज आसरे टी व्हीन आमच्या मदें तुमी आयल्यात. परत हांव तुमकां ह्या कार्यक्रमाक स्वागत मागता. जेजून म्हाका आपुळ्ळें हाचे कार्यक्रम जावन आसा. तुमच्या जिवितान खंयच्या रितीन तुमच्या जिवितान जेजून तुमकां आपुळ्ळें, खंयच्या रितीन तुमच्या जिवितान बदलावण आयली, ह्या रितीन आमच्या मोगाच्या आसरे टी व्हीच्या भिक्षकांक आमची एक साक्ष आमी सांगची जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार जायत्या लोकांक म्हळ्यार जायते लोक नाना तरेचे भोगणां आसतात, चिंताप आसता. म्हळ्यार जेजू कसो आपुळटा एका व्यक्तीक खंयच्या रितीन ताणें आपूण क्रिस्ताला घेवंक जाता हें थोड्या लोकांक सारके रितीन कळना. कित्याक म्हळ्यार सांगचें जाल्यार आतां आमचे धार्मीक थोडे वाडयल्ले आसात. वर्सां घटल्यांनी तांकां एक बायबल कॉलेज वतात, थंय शिकतात, शिकाप जोडटात, मागीर उपरांत सेवेक म्हूण येतात. आतां आमी थोडे जाण पळयता आमी देव डायरेक्ट तांकां काल करता, ते सेवे खातीर मिसून काडटा. वय आतां आमी पुस्तक पळोवचें जाल्यार जेजूच्या फाटल्यान सीस आशिल्ले. पेद्रू जायते सीस आशिल्ले, 12 जाण सीस आशिल्ले. पेद्रू मसली पाकतना देवान जेजू सुम्यान ताका आपयलें. पाद्रू जाकोबाक आनी थोडे सुंकाकाराक ताणें सूंक वखसूर करच्या टायमार तांकां थंय जावन आपयलो. कित्याक म्हळ्यार ते देवान विसरून काडले. डायरेक्ट सुम्यान तांकां सेवेक आपयलें. पेद्रूक म्हणालो तूं आयज जावन मसली पाकपी जातलो. म्हळ्यार सुम्यान थोडे विसरून काडचे आसात. मागीर संवसाराचे थोडे नियम आनी जावन सेवेक येवचे आसात. ताका देखून ही सक्स आमी आमच्या लोकांक सांगची जावन आसा. अशें तुमी तुमचो जल्माचो गांव खंय? एक्चुली म्हजे मम्मीचो गांव उडपी. मागीर मम्मी काजार करून कुंदापुरांत दिल्ले, गॅब्रियल कारवालो म्हणून. हांव जल्मल्लो म्हज्या मायच्या गांवांत, पूण वाडुल्लो संपूर्ण डॅडीचें गांव म्हज्या कुंदापूर. पूण जल्मान हांव वाडुल्लो कुंदापूरस, वागुल्लो वाडुल्लो, शिकाप की म्हजें थंयच जाल्लें, कुंदापूरस जाल्लें. पयल्यान पयलें हांव म्हणल्यार रोमन कॅथोलीक बॅकग्रावंड म्हजें. न्ही आतां तुमचें ओके. आतां तुमचें शिकप कितलें म्हणचें तुमी कुंदापूर मदीं? म्हजें M.Com पर्यंत म्हज्याच गांव माय गांवांतूच जाल्लें, कुंदापूरस. म्हळ्यार B.Com पर्यंत म्हणल्यार कुंदापूरस, खंय शारदा कॉलेजींत, श्री शारदा कॉलेज बसरूर म्हणून येता. ताचे उपरांत हांवें तशें जाल्ल्यान उपरांत शिकपा उपरांत खंय गांव सोडून भायर दुसऱ्या कामाक खंय म्हणून गेल्यात की? वय खंडीत जावन शिकप जाल्ल्या फुडलें म्हजी आशा आसली एक्चुली परगांवांत वचून वावर करीचे. म्हणल्यार जल्मतावन न्हू हांवें सांगचें जाल्यार आमचें बॅकग्रावंड सांगचें जाल्यार म्हजो बापूय इल्लेसो पियेतलो. इल्लो म्हणल्यार इल्लो न्ही, तुमकां कळीत आसा आमच्या समाजेंत ते कशें प्रभाव पडला आमच्या क्रिस्तांव समाजेंत. म्हजो डॅडी म्हज्या मम्मीक मारतलो. मस्त मस्त कठीणायेची परिस्थिती. मागीर ल्हान प्रायरच म्हजो डॅडी सरलो. ल्हान प्रायस ताका ब्रेन ट्युमर जालें. ताचे उपरांत म्हाका धाकटू आसा, म्हाका व्हडले भयण आसा. कितले जाणां भुरगीं तुमी? आमी तेग जाण भुरगीं, तेग जाण. हांव निमाणो. धाकटो एक भाव आसा, व्हड एक भयण आसा? न्ही धाकटो व्हडलो. व्हडलो भाव आसा? व्हडलो भाव आसा. ताचे उपरांत भयण व्हडलें. ताचे उपरांत हांव. तुमी थर्ड? वय थर्ड, निमाणो. तशें आसतना कुटुंबाची परिस्थिती गंभीर. अशें सांगचें जाल्यार ल्हान आसतनाच म्हणल्यार म्हजो हांव एक 5वी क्लास पर्यंत आसतनाच म्हज्या बापय वट आसलो. म्हजी मम्मी हे कठीण परिस्थिती पळोवंक जायनासतना, दुबळे काही पळोवंक जायनासतना मुंबयच्या गांवांत वावर करून गेली. आमकां बापाय सांगात सोडून. तेन्ना आमी बापाय सांगात अशें जें आसलें मस्त कश्ट मा. कितें म्हळ्यार आमीच म्हळ्यार कांय हांड घालनासलो म्हणचे परिस्थिती आसली. हांव ताका ल्हान करूंक सांगिना. आवयचो मोग एक रितीन, बापायचो मोग एका रितीन. कित्याक म्हळ्यार आवयचो मोग तो कोणाच्यानी करूंक जायना.
बापायचे नाही भाव भयणीचे कोणाचे नाही खंडीचेच करता आवय मोगूत तो दुसरो सुद्धा वय खंडीचा तो खरी खंयच्याच एका भुरग्याक दिवचो एका आवय बापायन मोग मग दुसऱ्या खंयच्याय भुरग्यांक तो दिवंक जायना ना, या तो- दुसऱ्या खंयच्या व्यक्तीक दिवंक जायना खंडीत जावन तेच म्हाका म्हज्या जिवितान ल्हान आसतना मेळूं ना पूण म्हज्या धाकटून आनी म्हज्या भयणीन मस्त मोग केल्लो खंडीत जावन ताणेंच म्हाका सपोर्टीव जावन म्हजी आख्खय आसली वागयतना सपोर्ट जावन म्हाका रावल्ली तशें आसतना त्या कश्टांत आमी चिंतली देव आसा की ह्या परिस्थितीत अशें कितें जालें आमकां सबा रितीचे अडखळी म्हणल्यार दुबळी काय आनी तुमकां गांवांत आसतना तुमकां म्हळ्यार तुमकां जागो कितें आसलो की जागो आसलो जागो ना म्हूण सांगिना काय काय कृषी बेसाय तें काय कृषी वय मग आमकां मेळिल्लो जागो असो वांट्याक मेळ्ळो मस्त पयस हां हां आमी करताली पूण त्या कृषी घालच्याकिंत आमकां येवच्या देवेकिंत वेचचे देवे चड आसले चड आसलें मागीर पयस आसलें न्ही तें पयस आसले मस्त पयस एक आमच्या घरा कृषी जायचे जाल्यार एक 40 जाण म्हणी जायचे आसले ते ओन हाडूंक थंय आतां म्हणी ट्रान्सपोर्ट आसा वय इल्लेशे सुलभ जायत वय वय तशें तशें तुमी तर तांतू तुमी सडे कवर करनातल्यान ते करताली पूण ते खर्च चड जाता खर्च चड जाताले दुसरे काय कसो बसलो तुमच्या कुटुंबाक म्हजो मम्मीन जोडीचे आसले भायर आनी कांय कसब ना पप्पाय कांय काम करनातलो पप्पा म्हजो काम करतालो न्ही आनी सांगलें न्ही हांवें पियेतालो वय वय पयशे 1 रुपये आमच्या हातीक मेळनातले तशें आनी ल्हान प्रायरी मरण पावलो म्हाका हांवें सांगलें ल्हान प्राय 3री 4थी क्लास आसतना हय हां ल्हान प्राय पळय तशें तुमचें इस्कॉलान शिकप कशें आसलें मागीर तुमी इस्कॉलान शिकता वेळार शिक्षण हुशार आसल्यात की शिकपांत हुशार आस पूण शिकयतली नासली मार्गदर्शक नासले निजैकी आमकां धरतालोच ना घरा येयल्या फुडलें कितें करचें म्हणल्यार रांदीचे आसले लाकूड नासताले थोडे तोंडलाक आसनासले तांदूळ नासतना म्हणजे तांदूळ आसल्यार की ताका उजो पेटयचे न्ही म्हज्या भयणीन वोटसोर आसा न्ही की गाद्याचो तो काडून म्हजे सांगात आनी म्हाका मस्त काम आसलें ताच्या सांगाता ते गी ल्हान प्रायेंत हांव गी ल्हान ते सौर आमी सांगाता दोगांयन करीचे आसले मस्त कश्ट म्हळ्यार तुजी भयण आनी तुजे भाव ते तांकां शिकप जालां तांचें शिकप आशिल्लें की आळे म्हजी भयण म्हजेकिंत एक 4 वर्सांक व्हड हांव 5वेंत आसा म्हणल्यार ते एक 8वेंत तशें जायत गी म्हजो धाकटो व्हडलो बाबा ताची 7वी क्लास जाताना तो इल्लोसो म्हणल्यार आयकना म्हण उतार ताका बॉम्बेच्या गांवांक आपूण वयले मम्मी सांगात गेलो ल्हान प्राय आतां आमी 2 जाण सांगात जाली तशें आसतना हे काम आमीच करीचे आसले इस्कॉला वसाचे येवन रांदीचे इस्कॉलाक वसाचे लांकुडाचे लांकुडाडीचे थोडे पडचे लांकुडगे आसनातले आनी मम्मी भायर आसचे हांगा पयशे आयल्यार ते मेळाती नातले सारके ते म्हळ्यार कोणी नात आदारच ना तुमी ल्हान भुरगीं तुमकां तितली कोणा कडेन इसान काणी म्हणजे जाणवायना हय ओके त्यामुळे त्या परिस्थितीत तुमी वाडून आयल्यात त्या परिस्थितीर वाडून आयली मागीर तुमच्या कुटुंबाचें तुमकां कितें हेल्प आशिल्लें की सहकार आशिल्लो की हे कशें सांगचें हांवें तितलें मेळोंक ना मागीर हांवें सांगलें म्हजी एक आख्खय तिच्या घरांत आमकां दवरून घेतलें तिणें आमकां आनी उरल्यांनी ताणीय कश्टांत आसात जायत गी पिवणें म्हणल्यार आमकां मात्र न्ही सगळ्यांक प्रभाव पडटा तिचो प्रभाव हेंगी आसलो हय अरे एक कुटुंबांत एक घरांत एक पिवणें समोनीस आसल्यार तें घर वयर येवचें गे तें सेकलास सायड वचचें हय कित्याक म्हळ्यार दुबळीकायेक मुख्य कारण जावन आसा सोरो वय आनी दुसरें कारण सोरो पिवलो मनीस केल्यार काम करूंक करिना आनी काम ताणें केल्यार ताज्या पोटाक इतलेंच करता शिवाय दुसरें घराक कांय अणगाणिना देखून दुबळीकाय त्या कुटुंबांत त्या घरान घेवची उपरांत तुज्या पप्पा आनी भाव आनी दट्टू आनी मम्मी बॉम्बे आसली तीं दोगांय कामार आसली ते दट्टून काय ताजें काम करतना काय ताजें शिकप मुंदोरून वेल्लें जाल्यार की थंय इल्लेशें तेका आडखळ जाली म्हणल्यार एक गांवांतल्यान आनी गांवांक आनी गांवांक म्हणल्यार स्थिर रावूंक जावना तशें जाल्यार थंय आडखळ जावन ताणें सोडीचें पडलें तशें जालें वय तशें जावन मुखार व्हरूंक जावना तशें मागीर आतां भयण आतां तुमच्या फ्युचर आतां तुमी हांगा कॉलेजान जाल्ल्या उपरांत तुमी खंय दुसऱ्या खंयच्या गांवाक गेल्यात की आळे हांव वय एक इज्रायल गेलां एक सावथ कोरिया गेला म्हणल्यार सावथ कोरिया म्हज्या कंपनींत हांव म्हणल्यार म्हाका काम जाता आसतना हांव एक कुंदापुरांत
एक संस्था आसा FSL इंडिया म्हणून फील्ड सर्वीस आनी इंटरकल्चर लर्निंग थंय एब्रॉडाची वॉलंटियर जावन सोशल वर्क करूंक येतात. हय हां त्या संस्थेन हांव काम करता आसतना म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी यूथ मुवमेंटाक साऊथ कोरियान ते कॉल दिल्ले AJ म्हणून. तेन्ना म्हाका वचूंक एक अवकाश मेळ्ळो. वय देवान थंय चलयलें. कितले जाण बसल्या साऊथ कोरिया म्हणल्यार ते यूथ कॉन्फरन्साक कॉन्फरन्स एक देड म्हयनो तितलेच. म्हणल्यार हांगा थावन आमचो रेप्रेझेंटेटिव्ह जावन इंडियाचो म्हणून सांगून थंय गेल्लो. थंय वचून घेवन म्हणल्यार त्या एका कॉन्फरन्साक जॉयन जालो. ओके. ह्या उपरांत इस्रायल 7th आसतना म्हणल्यार काम करता आसतना गांवांतच सांगलें न्ही आमी दुबळेकायेन वाडून येयल्ली. देवान एक म्हणल्यार आमकां एक शिकपांत एक थोडी जाणवाय आनी ती मेळ्ळी. तशें जाल्ल्यान गांवांत आमी एक कितले 5-6 वर्सां काम केल्या उपरांत एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी इस्रायल वचपाची. म्हणल्यार म्हाका एक आशा आसली भायर वचपाची म्हणून. हय थंय तशें तुमी आतां इस्रायल गेल्यात कितले वर्सां आसल्यात इस्रायल? वर्सां नातलो 6 म्हयने 6 म्हयने. ओके. हे 6 म्हयने उपरांत तुमी परतून गांवाक आयल्यात. वय गांवाक आयिल्ल्या उपरांत तुमच्या जिवितांत म्हळ्यार आनीक हांव विसरलें कितें म्हळ्यार काजर जालें फस्ट तुमकां? ना मा जावना जायची हांवकार वय बॅचलर. वय ओके देवा कारगा. आतां तुमकां आतां तुमी आतां तुमचें आत्मीक जिवीत कशें आसलें ल्हान पुरायेर तो? आत्मीक जिवीत आमी मस्त मागणें करताले. मागणें आमच्या घरा म्हाका भयणीक आमकां मागणें करचें म्हणून आशा आसली आत्मीक जिवितान. पूण ते रायट जावन नासले. म्हळ्यार मागणें करचें म्हळ्यार आमी म्हळ्यार कशें आमकां ल्हान भुरग्यांत कितें शिकोवन शिकपाय दिला कशें कितें शिकोवन दिलां तें आमी करतले. हांव बऱ्या रितीन करतले हांव तांतू. पूण हांव वाडा पर्यंत आसक्त आसली तांतू. देवाचो मोग आसलो क्रिस्ताचो मोग आसलो. पूण हांव म्हाकाय तितलें भोगतालें कारण म्हळ्यार मस्त एन्जॉयमेंट करूंक मेळून आमच्या जिवितांत जावं दी वा संवसार ती जिवूंक ना. खाली जेवण खाण मेळ्ळ्यारूच व्हड एक ल्हान एक मेळ्ळ्यार कितें आमकां जेवंक मेळ्ळ्यार म्हाका उडास आसा. इस्कालाक वयताना इस्कालांत येता आसतना कांय आसनासलें. हांव फर्स्ट स्टँडर्ड थावन 10वी पर्यंत दनपार जेवण केल्लें ना हांवें. म्हळ्यार सकाळीं ना सांजेरच येवन जेवण केलें. म्हळ्यार ते एक 7वी क्लास पर्यंत. तेजे उपरांत म्हजो धाकटो म्हज्या गांवांत येयलो उपरांत म्हाका एक जेवण म्हणचें मेळ्ळें म्हळ्यार तेदलास. तेदोळ पर्यंत म्हाका भयणीक सारकें जेवण ना सांजेर तें जेवण कितें शीत शिजलें म्हणून चिंतूंक ना. मेळ्ळें थोड काय कितें मेळ्ळें तेजें तशें तितलें कश्ट तितलें आसलें म्हळ्यार वय कश्ट. मरे एका वाटेन आवय ना घर लागीं ना मा मरे आवय आसलें जाल्यार कशें तरी कश्ट काडून आपल्या भुरग्यांक ती पोसता. खंडीसांव ते कश्ट आयल्यार आपल्याक पोटाक तरी ना जाल्यार आवडना तिच्या भुरग्यांक ती केदाळे उपास घालून बारी उणें घालिना. हय मागीर तुमची एक परिस्थिती म्हळ्यार आवय सांगा लागीं ना जावन पयस आसून तुमची परिस्थिती ह्या रितीन मुंदरसून वताली. वय तशें तुमी आतां हांवें विचारलें धार्मीक जिवितांत म्हळ्यार धर्मीक जिवितांत तुमी वाडून आयल्यात. वय तुमी वाडून येतना तुमकां देवाचो मोग आसलो म्हणून सांगलो. वय तो मोग तुमकां खंय म्हणसर ते खंयच्या रितीन तुमकां आपणलो मुखार? अरे धार्मीक जिवितांत हांव आसता आसतना मोग आसलो. हांव ल्हान थावन म्हळ्यार म्हाका एक कंट्रोल करता पर्यंत म्हजें एक भयणीच्या भावाच्या हातीन हांव बऱ्या रितीन गेलो. इल्लेशें म्हजें बॉल वाडल्या फुडलें संवसारीक गेलो हांव. जाणवाय वाडल्या फुडलें जाणवायक वाडल्या फुडलें म्हळ्यार म्हजी PUC डिग्री जाल्या फुडलें इल्लेशें जाणवाय इल्लें ना वय डिग्री म्हजी कॉलेज जावन हांव कामाक गेलो पळय तेन्ना देवातान हांव अलग जालो. धार्मीक म्हळ्यार ते प्रभाव तितलो करूंक जावना. हांवें सवालां करूंक सुरू केलीं. कितें म्हळ्यार देव आसलो अशें जाता गे. म्हज्या भयणीक म्हज्या भावाक आडवट व्हरूंक हांवूच कारण जालो. कित्याक म्हळ्यार म्हजे वाट काम करतालें आसलें न्ही गी चडा वचून देवाकच पातयेन नासलें. परगांव थावन येतालें कामाक येतालें तेन्ना म्हजी सवालां म्हाका म्हज्या जिवितान चिंतचें हे काल एक देव आनी इमुणाजी आतां मुखार आमच्याच बळान आमच्याच सक्तेन आमी काम करचें जाल्यार देव म्हणून काल फायदो आसा. आनी आमकां रियल देवाची वळख ना तशें. आनी साबार जाण आमकां सवाल करता तूं क्रिस्तांव. म्हाका एक ल्हान आसतना म्हज्या कॉलेजींत एकलो चेडो सांगलेलो कॉलेजींत वयता आसतना तेणी म्हाका लजबगली ते विशयी आज पर्यंत तुमचे बायबल हांवें वाचला म्हणलेलो. एक्चुअली हांवें वचूना
म्हाका वयल्या वयर करता आसचें जायत गी कळीत ना म्हाका ताणें सांगलें ताका ताणें विचारलें म्हजे लागीं मातेव मार्क लूक आनी जॉन जो हांव सद्या चारय एकच नमून बरयला कित्याक ते म्हणून हांवें खाली जबाब दिवचें म्हाका कळना जायत गी ताजे हातून चुकून घेतलें हांवें चोड म्हाका तेन्ना एक लज बगली आसा हय तशें मागीर डिफरंट दुसऱ्याच व्यक्तीने बरयल्लो तो नाही ते हांवें आतां म्हाका कळीत आतां आसा कळना हय वय त्या घडयेक म्हाका कळ्ळां तर ताका हांवें सुवार्थ दिवेत आसलें म्हणजे म्हाका एक आतां म्हाका उणेपण बघता उणेपण हय निजय की तो अन्य जावन हय म्हजो क्लासमेट कॉलेजमेट जावन कॉलेजमेट जावन तांणी म्हाका सवालां केला तांणी वाचून सवालां केल्या म्हणटा आसतना म्हाका लज पडली ती खंडी जावन म्हळ्यार आतां आमी पळोवंक गेल्यार आतां आमच्या धर्मीक पटन हे बॅकग्रावंड आसल्या जायते कोणाक विचारल्यार त्या विशयान कांयच कुत्तना झिरो नॉलेज झिरो नॉलेज कित्याक म्हळ्यार आमकां कांयच कुत्तना कित्याक आमकां कांयच कुत्तनातलें खंडीत जावन आमकां कितें धार्मीक शिकप आसा तितलें आमकां दिताले आनी तेंच तितल्यान सावन ताच्या म्हळ्यार आतां हांव कितें जाल्यार आमच्या थोड्या हांव म्हाका सांग मेळटलें हांव सांगता आमकां एक ल्हान भुरगे प्रायर एक इतली प्रायत आमचो एक कुमसाराची दोतोर म्हूण सांगतात वय तें जावन थोड्या वर्सांनी क्रिजमाची दोतोर म्हणटात वय आनी ताचे उपरांत जालें मागीर मुखार आमकां घालें संडे स्कूल विटलेस संडे स्कुलांत उतार तें आसनातलें ना. देवाचें उतर आसना आमकां ताची जाण वयना आमकां ताजें खाल कितें म्हणून सुगतना आनी तें पुरो जाल्ल्या उपरांत आमी खंय वता म्हळ्यार इल्लेशे टॉपर आसना सीदा बॉटम बॉटम वता बरें व्हड जाल्या उपरांत ताजी आमकां कांय ना कितेंच ताजें ठच्चीत आसना गणनेत ना त्या बरें एक हप्ता एपडी मिस जावचें वय तें काल सांगता तें भायर आयल्या कडेन विसरोन वचें वय संवसाराच्या संगतीन आमी बुडोन अशें खंडीत खावचें जेवचें पिवचें गम्मत मारचें हें आमचें जिवीत जिवीत. न्ही आनी ह्या जिवितान आमकां तें नाका उतार नाका नाका. आनी उतार आमकां कोणी हें करतलोय ना तूं उतार वाच देवाचें उतर वाच कितें सांगता वाच देवाचें उतरान तूं वाड अशें तें आमकां कोणी सांगतलो ना खंडीत जावन तूं कितें तुजें कितलें काम आसा वस इगर्ज्यो आसून ताणें सांगिल्लें आयक फाटी ये तितलेच परतून आनी एक हप्त्या वस ये मागीर दुसरें तुका कांय ना मागीर आमचें जिवीत त्या रेखना कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा वो लोक जाणवाय नासतना पाड जाता म्हणटा देवाचें खंडीत जावन कित्याक म्हळ्यार संवसाराची जाणवाय जायती पळय आमकां आसूंक पुरो वय संवसारांत जायतें शिकप आसा जायती जाणवाय आसा तरी की देवाच्या उतराच्या विशयान आमी कितेंच नेणो कित्याक म्हळ्यार आमच्या मालगड्यांक तें गुर्तू ना कित्याक म्हळ्यार ती जावं तांकां शिकप ना एका वाटेन खंडीत जावन आनी तांकां ह्या विशयान कांय गुर्तू ना कित्याक म्हळ्यार एक वाटेन शिकप ना आनी तांकां कोणी सांगतलो नातलो आनी तांणी आमकां सांगून दिवना वय देवाचो मोकर देव म्हळ्यार जिवंत आसा देव असो आमी सत अशें जावन आसा ह्या रितीन तांकांय कोणी सांगोना आमकांय तांणी सांगोना देवाकार गा देवाचो वेळ येतना देवान आमकां आपडलें पासून तुमी आतां क्रिस्तांत आमकां कारण कितें क्रिस्तांत केदाळ आयल्यात तुमी क्रिस्त थंय 2011 सप्टेंबर म्हयनो सप्टेंबर डिसेंबर ह्या म्हयन्यांनी कारण इतलेच म्हज्या जिवितांत सभा रितीचें हांवें काम केलें बिजनेस केलें तुमकां अशें कांय बॅड हॅबिट्स खंयचे आशिल्ले की ना ड्रिंक्स ना हांवें आपुडूंक ना म्हज्या डॅडीक पळयल्या उपरांत म्हज्या जिवितान हांवें ते निर्धार केल्लो हांव ड्रिंक्सांनी पियेना म्हळ्यार ते म्हाका हांवें ल्हान थावन येदोळ पर्यंत ते आपुडूं ना खाली म्हज्या जिवितान एकच उद्देश कितें म्हणी करीची कितें म्हणी जायची जायत गी एक समाजेंत एक स्टँड काणगेचें वय एक सकाळ मुखार गी आमी एक मनीस एक व्यक्ती जावन दाखयची रावाची ताका कितें करचें म्हणून एक भविश्य रुपीत करचें म्हणून म्हज्या बट्टुणांनी हांवें मस्त बिजनेस केला लगभग 8 नमुन्याचे करूंक पुरो 8 नमुन्याचे 8 ती लॉस मा सांगितली खंयचे म्हण सांगून एक सुंगटां ताळे केलें सुंगटां ताळे पार्टनर ल्हान प्रायर त्या दिनात 40,000 लॉस जालो ल्हान प्राय ती जायत गी ताचे उपरांत वस्तुराचे बिजनेस केले वस्तुराच्या बिजनेसांत थंयगी लॉस जाले काल्याक म्हळ्यार आमकां तें मार्केटींग कितें म्हूण कळीत ना ताचे उपरांत RMP म्हूण नेटवर्कींग एक मार्केटींग आयिल्ली व्हडली टीम केल्ली आमी जायत गी टीम केल्यार थंयगी कितें जालें सारकें एक काले नॉलेज आनी मेळ्ळें बरें टीम वर्क जालें पुरो वय पूण फायनान्स तितलो नासतना थंयगी लॉस जालें मस्त बुडोवन गेले म्हणल्यार बरें ताचे उपरांत आमकां गादा आसा म्हूण सांगलें तुमी कृशी एक एअरटेलाचे एक ऑफर एअरसेल ताची एक एडवर्टायजमेंट आयिल्लें आयिल्ल्या वेळार कितें म्हळ्यार
खांबो गली आहेत म्हणून म्हणजे तुमच्या एका नेटवर्क टावर करेक्ट टावर गल्लीचे म्हणून एक नेटवर्क एक आहे एक हे आहे ऑफर आयले ते माझ्याकडे बॉन्ड आसा आज पर्यंत जायत गी की ते म्हणून तुमकां इतले लाख मेळटा इतले भाडे दिता म्हणून आमकां बरी आशा दिसली आनी हांवच मुखेली जावन पुरा की मुखार वचून ताणें सांगलें पुरो धाडटे रावलो पळयत आसतना ते फ्रॉड जावन आसले 1 लाख रुपये म्हाजो काणगून तेदला म्हज्या जिवितान मस्त म्हणल्यार डिप्रेशनाक म्हणल्यार काल हाफ्टी लॉस हात गेले सगळे कामाक लॉस वय जायत गी ताचे उपरांत बाबा म्हजे धाकटो बस कंडक्टर जायत गी सकाळांक चिरपरिचित तो की ताणें एक बस स्टार्ट केलें आमी दोगां जायत बाबा करया जालें बस एक सुरू करया जायत गी सुरू करता आसतना बसान कितें जालें ताका मेंटेनन्स चड जाता सोडल्यार इनकम येना जायत गी आनी दिल्ले रूट आसा न्ही ताणें पयले ते विबाड केला वेचे येवचे पयलेच्या ओनरान नेक्स्ट आमी ते सट्ट करा पर्यंत आमचें इनकम आसलें तितलेंच थंय हे 5वे बिजनेस जायत गी अशेंच आमी म्हणल्यार कशें तरी वयरेचे बरें कशें तरी एक बऱ्या लायनीक बरें लायन म्हणल्यार पुरा प्रयत्न केले प्रयत्न जायत गी आमी सागोळीकान सोडूंक ना तिगे करताली लॉस जाल्यार नो प्रॉब्लम म्हजे कामान गे तशेंच म्हणल्यार हांवें सांगचें जाल्यार शिकप म्हाका मेळ्ळा जाल्यार गी तितले उन्नत रितीन म्हाका मेळून आमी भोगता म्हाका म्हणल्यार म्हाका शिकयतालें नासतना कळ्ळें थोड्या विशयान म्हाका म्हज्या अपग्रेड जावंक वा म्हाका समृद्ध जावंक म्हाका थंय म्हज्या ल्हानपणान मेल्ले इल्लेशें कितें ते इल्लेशी जाणवायची उणेपणान हांव इल्लेसो फाटी जावंक पुरो म्हाका भोगता तेन्ना ताचे उपरांत हांवें इज्रायल वचूंक निर्धार घेतलो जायत गी इज्रायल वयचे निर्धारत ते कठीणायचो निर्धार जावन आसलो म्हणल्यार सक्कड आसतले कितें रीण आसा ते काणगून म्हाका म्हजी फ्रेंड्सां सांगलें हांवें म्हाका FSLांत हांव येताली वळखची आसा तांणी सांगलें यो वच बरें आसा तुवें थंय सटल जायत तांचो सिटीजन जायत नो प्रॉब्लम आमी तुका सपोर्ट करता म्हणून आपयलो मनीस बरोच पूण ती दुबळी आसली त्या गांवांत वयगे थंय गेल्लो उपरांत म्हजो खर्च म्हजे थंय जावना विजा ते प्रॉब्लम हे प्रॉब्लम तेन्ना म्हाका भोगले मस्त डिप्रेशनाक गेलो जायत गी सबर डिप्रेशन म्हणल्यार इतलें न्ही गी म्हाका जिवीतच नाका ताच्या पयलें ल्हान आसतना हांवें चिंतलां तें गी जायती एक पटचें हांवें चिंतलें कितें म्हणून पाप्पान म्हाका इतले आडखळ आसल्याक वा दुबळीकायेक कालाक रावची आनी म्हजी भयण आसा ते ल्हान प्रायान म्हाका मस्त काम दितालें म्हणल्यार तेचें चूक न्ही ताकाय सांगत जायचें म्हणून ताणें वण घेवचें म्हाका आसलें पूण म्हाका आशा कितें खेळाचें म्हणून खेळोंक क्रिकेट खेळोंक वचायची आनी दुसरे खेळ खेळाचे पूण ते खेळोंक मेळनासले भुरग्यांची आशा म्हजी आशा भुरग्यांची आशा ताकाय आसा जायत गी ते ल्हान ताणें चिंचे घाले एटलिस्ट म्हजें सांगता आसल्यार आनी रेगडार आळान वंचे आसा न्ही ते नाका ओडलो रेगडो तो ते कितले दोग जाण बसून गोंडयचे तशें जायत गी ते जाल्या उपरांत हांवें सांगलें न्ही ते परिस्थिती पळोवन एक खाल म्हणून जायचे लायफान म्हणून चिंतून म्हजी एक आशा इज्रायल गेल्ल्या वेळार काम मेळूना विजा ना ताचे उपरांत डिप्रेशनाक मस्त म्हणल्यार घरांत हांवें 1 रुपया दवरून नासतना हाडला हांवें पुरा रिणार घालून येयला लाखां रीण जालें ते बिजनेस म्हणून आतां काल करचें जायत गी ताचे उपरांत 22 डेज थंय खाले न्हिदचे उठचे गुंचे इतलेच इज्रायल गांवांत वय मागीर फायनली म्हज्या नशीब म्हणयत बायबल एक व्हेल्लो हांवें ते व्हेल्लो न्ही कोणेय बांदून घाल्लो हांवें सांगलें आतां हातींत आसा न्ही बायबल ह्यो बायबल लगभग कितले 1 KG आसा ही चड आसतलो चड आसा न्ही म्हज्या भयणी कडेन हांकारान सांगली गी आसा हांवें जायती म्हाज्या होने कडेन म्हज्या भयणी कडेन हे घाल नाका हे घाल ते घालाक तूं 1.5 KG साकर उरयता हांवें म्हणून साबू म्हणून व्हरता हे घाल नाका म्हणून ताणी कसो घालूं म्हाका कळीत ना म्हाका वचून मान नातलें कितें म्हणल्यार हांव म्हजो धाकटूसो म्हज्या भयणीचो म्हज्या कुटुंबाचो मस्त मोग करता म्हाका पारगोवन तसो जे म्हणून ताच्या उपरांत निर्धार चेंज केला केदलार 100 वर्सां फाटी वयचें नाका गांवांत बरें जाता आनी म्हाका बरें काम आसलें जाल्यार न्ही गे तशें जालें मागीर कितें जालें थंय गेलो उपरांत डिप्रेशन ह्यो बायबल खंय दवरलो म्हणल्यार हांवें थंय रॅक्स आसा ते दवरले वस्तू आसात न्ही गे ते बायबल दवरचो जागो अंतू न्हय कितें कितें कोयर ते हे म्हणल्यार हाची इम्पॉर्टन्स आमकां कळीत ना कळीत ना म्हाका तिजें महत्व कितें
म्हजो बायबल म्हजो देव म्हणतो आसा म्हजे देव उलयता देवाचे उतार हे म्हणजे ते भिरांत वा तसो मोग कळीत ना आज पर्यंत म्हाका दूख भोगता थंय दवरलें कित्याक हांवें जेसू म्हाका बोगशी म्हणून मागीर कितें करचें आतां हांवें विसांनी 2 दीस जाले डिप्रेशन काम ना पयशे जायचे बाडे बरेचे अशें म्हणून मागीर जिवितान हांवें केल्ले थोडे रॉंग डिसिशन आसा ते ओपनली सांगूंक जायना ते रॉंग डिसिशन म्हज्या जिवितान मस्त एफेक्ट करताले फायनली काय करचें हांवें चिंतचें आसलें इज्रायलान थंय अशदोद आसा आनी हांवें हाची कित्याक मला किंत थंय गाजातोन बॉम्ब येताले पडताले रॉकेटी पडताले हांवें चिंतचें म्हज्या घरा म्हणी पडूं न्ही एक म्हणून कितें म्हूण चिंतलो तुज्या घरा म्हज्या सावरावचें घर आसा न्ही थंय येवन पडूं न्ही पडले आसा लागलागी जाय दी हांवें चिंतचें का लागता इतलो पयस पडतात हांगा आसा न्ही हांव हांगा पड म्हणून जाय दी फायनली मागीर कितें जालें म्हणल्यार गोवन पुरो जालें म्हाका उलयचें म्हूण बगतालें गांवांत कॉल करया म्हणल्यार 1 शेकेल गी नासतले $1 गी म्हज्या लागीं जाय दी तितलें कांय ना त्या गांवांत हांवें सुमार दीस उपास आसलो उपास म्हणल्यार ते खाली शीत जेवण कांयच मेळून सापड पडचें खाली ब्रेड खाली एकच ल्हान तेगी एक दिसाक हे पडचें मेळ्ळें ना 3 दिसाक हे पडचें मेळ्ळें तशें बगलें बाबा जेजू काल हें करचें आतां म्हणून फायनल अशें पळयतना ह्या बुकाचेर दोळो गेलो बेश्टे गोवन कालाक हांवें दीस पाठ करीचे हे वाचता म्हणून हे काणगून वाचलो बाय म्हाका सुवार्थ खंय तोणगी मेळूं ना कोणीय दिवं ना दिल्यार कितें देवा हरकत दितलो त्या व्यक्ती पसत त्या कोणें देवान धाडल्या त्या दुधा पसत कोण दूत धाडला म्हाका जाल्यार पूण तो दूतच बायबल जालो म्हाका देवाचे उतार हांव दुतांक धाडला बरें धाडण तांकां भलायकी दिता म्हूण सांगलें न्ही ते उतार म्हाका बरें खरें खुशी जाताचें चिंतन हांवें कितें केलें काडलें आनी उत्पत्ती थावनूच काल म्हाका कळीत ना उत्पत्ती थावनूच सुरू केलें हांवें वाचूंक वाचतना ते जीव भरून येताले मुखार वाचता सगळी हांवें 2 दिसां भितर वाचून काबार केलो कितले दिसा भितर 20 दीस 22 दीस चिंतन पळय दिसाक दुसरें कांय कामूच ना हेच वाचचें रात आनी दीस हेच करचें रात आनी दीस दिसाक 100 पेज वाचिल्ले आसा देडसो अशें वाचता आसतना हांवें चिंतचें जेजू म्हाका कालाक पयलें सांगूं ना ह्या विशयान म्हाका कित्याक माहीत ना हांगा सांगता तूं दुसरो हांव करता कितें म्हजें जिवीत कशें आसा हांवें जियेचें अशें सारकें न्ही तेन्ना म्हाका रिपेंटन्स जावंक सुरू जालें आनी तुका हांवें आपयलां म्हज्या पुता म्हाका कांदी म्हज्या उतराक कांदी मोनियो बुकांत प्रोवर्ब्सांत कितले मोल रितीन उलयता तेजे उपरांत जेरेमिया प्रवाद्याक आपयल्लें इजाया प्रवाद्याक आपयल्लें आनी तेजे उपरांत मोयचे मुखांतर केल्ले ते महिमेचे कार्य तेन्ना म्हाका एक बरवस येवंक सुरू जालो म्हणल्यार हांवें चिंतलें कितें मोराचें म्हणून जिवीत नाका म्हणून चिंतिल्लें जिवीत जालें फायनल सगळ्यांनी आज सोडला बिझनेस आज सोडला काय ना कांयच ना लास्ट मुखार वचूंक वाटच ना जायत गे आनी म्हजे बॉळगी मोडला ओबद्य पुस्तक सांगता तूं वयर चडते यो नक्षत्र मंडळार गूड घालते न्ही तुका सकल देव म्हाका गळीत आसा म्हणल्यार देवाचे उद्दार तशी कार्य केलें मागीर हांवें वाचून सुरू केलें वाचून सुरू करतना जीव भरून आयलो मागीर म्हाका बगलें आमी मनशांनी म्हणल्यार एक मनीस जावन जल्मला हांवें जावं दी आनी उरल्यान जावं दी देवा विणे रावंक जायना ते करची सूख म्हणून त्या वेळार काडलें आनी दुखां गळोवन देवाच्या पांयां तळा पडून सांगलें सोम्या तुवें म्हाका हांगांतल्यान सुटयल्यार हांव तुजो सेवाक जावन तुजी सेवा करता म्हाका उडास आयलेत म्हज्या मायकुळीची म्हणल्यार म्हज्या कुळयेंत हांव जल्मलें रोमन कॅथोलीक म्हणल्यार हांव खंय वाडून लायलो तांकां वचून हांव सुवार्ता दिता म्हाका बर्डन उठलें ते विशयान हांव दिता देव म्हाका तूं व्हरचें जाल्यार खंयच्या इसवेन सादारण 2011 सप्टेंबर म्हयनो जावंक पडलो सप्टेंबर ऑक्टोबर म्हयनो जायत गी तेन्ना हांवें देवाला की ती बसवणी दिल्ली जेसू म्हाका हांगांतल्यान सुटयचें जाल्यार हांव वयता फाटीं वचून सेवा करता म्हणून मागीर बायबल वाचून जालें आनी म्हाका जेवण नातलें तेन्ना हांवें चिंतलें जेजू म्हाका एक मिराकल जाता जायचे आतां थंयसर एक चोरयेन काम करतालो ब्लॅक कार जायत गी काम कालें म्हणल्यार सेंटरींग काम ती व्हडली निसणी आनी वोवूंची तितलेंच नासतना थंय कश्टाचें काम तो म्हाका आपयतलो व्यक्ती आसा न्ही लिफ्ट ना त्या दिसा म्हाका आपयता चिंतून पळय 10 माळये 15 माळये सकलतान वयर व्हरचें एक वाटेन जेवण ना जायत गे आनी म्हाका तो 35 शेकेल दिता पयशे पळोवन वचाचे आनी पयशे ते 1 रुपया सोंकी ना कित्याक म्हाका विजाक जायचे
घरचे भाड्याक जायची आणि लॉयराक द्यायची ते पुरं पळून घ्यायचे जायत घे त्यातनं हांवें सांगलें जेजू असले बरादीक काम नाका म्हाका गोमटी मोड गेली कण कण जेवण घेना उदक पिवन काम करते आसा हांव अशें नाका सौम्या दिवचें आनी दिवचें जाल्यार कंटिन्यू दी एक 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 500 कलमणी हांव करसून पोटे घट्ट करून घेता ताका म्हणी मेळून दी जायत गे तशें आसतना तें काम म्हाका मागीर बेंगी उठून सुरलें कित्याक जेवण ना हे भिरांकूळ काम आनी तांणी कशें आत गो तो एक ती काम करताले आसले म्हजे सांगत हांव दाटी मोठी जावन तांचे हात म्हणल्यार ते आनी इज्रायल लोक काम करचे आसता न्ही ते केल्ले हांव मात्र गत तितले काम करतात ती करतात आनी तितलेच ते खातात आनी जेवतात जायत तांणी केल्लें तितलें काम आमी करचें खंडीत जावन आनी आतां हांवें कितें म्हणल्यार म्हाका काम जाय जाल्यार हांवें बेस्ट परफॉर्मन्स तेची हय कित्याक फाल्यां म्हाका ताणें आपयचें न्ही की आपयचें, हय. हांवें वचून लिपोवन बसून पोटार हात धरून बसला जाताय ना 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 म्हाका थोडो पडटा म्हाका चिंता आज चिंता हांव त्या वयर चडचे हाडचे आनी ते व्हडली फळयो रोडां ओन वरीचे आसले वाव वस्तू कठीणायचे काम जावन आसलें ताचे उपरांत जेजू लागीं मागलें सौम्या ते क्रिसमस टायम जायत गी अरे कांय नाका म्हाका पयशे नाका कांय नाका एक मोठ जेवण दिवचें काम मेळून दी म्हणून म्हळ्यार ते रावता धरता म्हणून ताचे उपरांत जेजून म्हाका एक थंयच एक हॉटेलांत कॅटरिंग काम आसा हॉटेल व्हडलें थंय कंपनी कडेन आसता लागली त्याच्या मध्ये एक हॉटेल आसा दनपारां सांजेर सकाळी 3 टायमार जेवणाक आनी नाश्त्याक आनी उरल्याक पुराय येताले ताका येवन ते थंय म्हाका एक कंटिन्यू काम मेळ्ळें तेन्ना म्हाका पयशे येवंक सुरू जाले जायत गी हॉटेलांत हा पयशे येवंक सुरू जाले टिप्स म्हणचे न्ही सॅलरीच बरी बरी सॅलरी आसली जायत गे बरी सॅलरी आनी हॉटेलाचो ओनर एरन म्हणून तुका इंग्लीश उलोवंक येतालें वय एरन म्हणून मस्त मोग करतलो म्हजो आनी थंय गेल्ल्या उपरांत पयलीं हांव किचनान मडकी धुतलो जाय ते वय आयदनां धुतलो वय ताचे उपरांत म्हाका लिफ्ट अप करून ताणें वयर मुशेर येयलो हांव कित्याक म्हजें एक परफॉर्मन्स बरें आसलें आनी देवान म्हाका एक देवा कर्ग एक सोबय दिल्ल्याक ते सोबयेन ताणें कालें केलें म्हाका आणखी चड लागीं घेतलो ते कारण नेटलेस देवाचे उतर सदांच वाचतालो हांव तेन्ना देवा थंय आसलो आनी एक सूर मिस्टेक जावंक हांव सोडिनातलो सकाळीं उठून 5 वरां उठून माकणें करन आनी म्हाका सकाळीं कुल्ले वचूंक आसतालें माकणें करन जेजू आज आमी कितें सुकर नासा राखून सांबाळ्ळो म्हूण म्हाका वैयक्तीक जावन आनी माकणें करूंक हांव हुशार आसलो आदल्या धार्मीकेन तूं आमी आदल्या पवित्र सभेन जावन दी थंयसर म्हाका पुरान ती मुखली बसका आमी जोडून घेतल्यात खंय युथान जावन दी खंयचे ICM जावन दी YCS तेंतू कडेन हांव मुखेल पात्र घेतलो तशें जाल्लें न्हू थोडे मागण्यांनी वाड्यान कितें मेंबर जावन थोडे टायम काम केला गुरकार जावन अशें त्या पिरियडीन म्हाका मस्त त्या मागण्यान वैयक्तीक करूंक येतालें ते एक अनुभव म्हाका कृपेन देवाच्या कृपेन ते म्हाका मेळ्ळा तशें जाल्लें न्हू मुखार कितें जालें थंय गेल्या वेळार मागण्यांनी करून वेतालो पूण ताणें वयर लिफ्ट अप करून वयर गेलो मागीर म्हाका 3 म्हयने उपरांत देव परत्यान उलयलो आतां गाले करते सेवेक येते की कितें उलयलो म्हणल्यार सेवे आतां सेवेच्या विशयान आतां सेवा करता म्हणून हांवें भास दिला न्ही गी रडोन मरोन म्हणल्यार हांवें सांगलें सोम्या तुवें म्हाका काम दिल्यार हांव येता म्हणून सांगलां न्ही देवान काम कितें दिलें सांबाळ कितें लायला बरें आनी म्हाका 1 रुपया खर्च ना हांवें जेवचें जेवण आसा न्ही गी परमळ काण घेतला परो पोट भरतालें दिसा कितलेय नमुन्याचे आयटम्स 1-2 न्हय थंय व्हडले हॉटेल आनी तुका कळटा तुमकां इस्रायल लोक येवन ते जेवचे रीत दुसरी आसता तितले आतां जेवणाचे चड पाड करतात ते 1000% आमी कारण बायरवडीचे आसा न्ही गी म्हळ्यार तांकां तितले नमुने जायचे मागीर तांकां पळोवन दोळ्यान पुरो जाता दोळ्याची पुसलोणी म्हणटा जेवता इले जेवता मागीर उठले पुरो जायत गी पुरो दिला सक्कट दिल्या उपरांत देवाचे येता देवान सांगलां न्ही गी काले करते आता माकडे करते आसलो जायत गी ताळो आयकलो अशें आनी बायबल वाचताना म्हज्या लागीं देव उलयल्यार बरें जातालें सांगाता रावन टीच केल्यार बरें जातालें आपटयल्यार बरें जातालें सामा तुका कम्फर्टेबल केल्यार बरें म्हाका जिसून येवन आपूण कम्फर्टेबल भिये नाका हांव आसा बरोवसो आयलोच ते दळा म्हाका जे जेवण मोन आयलेच ते दळार सौम्या येदोळ मुशेर हांवें सांगलें हांव मरता म्हणून जीव घातकान येता वा म्हाका नाका जिवीत म्हणून आतां हांव सांगता तुजे पासून हांव जी येता म्हाका खंय व्हरते थंय व्हर खंय व्हरूंक तूं खुशी व्हरते म्हाका थंय व्हर हांव येता थंय म्हणून हांवें देवाक केदाळे मागचें आसलें जे आनी इस्रायल थंय सुटोवन म्हणजे सुलभ नासलें म्हाका कित्याक म्हणल्यार हांवें मस्त कॉन्ट्रॅक्टांनी कन्न घेतला तशें आसतना
मागीर सांगलें न्ही देवान ते आतां सांगलें नेक्स्ट काले करते सौम्या तुजी खुशी जावं हांव येता मागीर 3 म्हयने उपरांत म्हळ्यार वट्ट 6 म्हयने जायते लगभग 5-6 म्हयने 3 म्हयन्यांत काम नातलें आनी 1.5-2 म्हयने काम आसलें म्हाका बरें आनी त्या कामान म्हाका बरो फायदो आसलो 1 रुपयाचे खर्च नातले आनी बरे रितीन हांवें म्हजें घर कुटुंब आज पर्यंत हांवें त्याच जाग्यार रावन आज पर्यंत साबार जाणांक म्हज्या कुटुंबादाराक परगांवन वचून आपूण व्हरून तांचें जिवीत सटल करीत आसलें पूण म्हाका ते कितें सारकें म्हूण बगुना कित्याक म्हाका जीव दिल्लो जिवीत दिल्लें म्हाका चिंतून तशें जाल्यार आमी चिंतलें ना हांव येता हांवें वास दिला तुका म्हणून हांव फाटीं आयलो इज्रायलान फाटीं आयलो जायत गे इज्रायलांतल्यान फाटीं येवचे बारीक कुशेन आयलो हांव एअरपोर्टान देंवतना म्हाका गुडो कसलो बरी हांव काले केले हांवें सांबाळ सोडून येयलो काम सोडून येयलो लाका कडल्यान रीण आसा घरा वचून हांवें कशें भरचें कोण येवले त्या हे करेक्ट कोण घेवन उलयता म्हळ्यार आतां कळ्ळें म्हाका उलयता कोण म्हणून जायत गे म्हजे भयण काजार करून मुंबय आसता मागीर भयणी घरा गेलो थंड न्हिदलो हांव रडून काले करचें सोडून येयलो कालाक म्हूण म्हाका म्हणल्यार आतां म्हाका कळीतच ना न्ही मागीर देवाच्या विशयांत उलोवंक सेवा करूंक निर्धार केल्या उपरांत गांवांत आयलो सेवेंतूच रावचें म्हूण चिंतलें ताचे उपरांत म्हाका कितें जालें म्हणल्यार साबार टायम म्हाका करूंक जावना कालाक म्हळ्यार रीण आसा बरीची ते करचें म्हणून तेन्ना हांवें चिंतलें हांव थोडो टायम काम करता ताचे उपरांत सेवेक येता पोरण्या कंपनीक गेलो हांव आदल्या कंपनीक हांवें कांय करूं ना जायत म्हजें काम केलें हांवें चिंताची आसली एलिशा प्रवादी येता आसतना नांगोर आनी मोण बली अर्पण करून आयलां हांवें करीचें आसलें पूण देवान करयलें हांवें करना म्हूण कोत्ता देवाक कळी जालें देवा कितें थंयच हांव न्हू डायरेक्ट कांयच करूं ना हांवें कांयच करूं ना केल्लें कोणी आपडलें कोणी पाड केल्लें कोणी त्या म्हज्या ओनरान जावं दी म्हज्या बॉसान जावं दी ह्या म्हज्या आसल्या मेल अधिकारीन ऑफिसरान म्हजे वयरच काडचो ताणें राग कित्याक म्हळ्यार हांव असोच न्ही काय आयकतलो ताचे कडेन उलयता तो रागान उलयता न्ही हांवें सांगचें हांवें काले करचें वचून ताचे लागीं सांग एक दीस म्हाका मस्त उलयलो हांवें सांगलें काले उलयलो तुमी अशें उलयनाकात म्हणलें इतलेंच जायत गे ताज्या ते दीस हांव तुका कामाचो काडटा तुमी काले काडचें हांव तर रिजायन दिता म्हूण रिजायन दिलें ताचे उपरांत म्हज्या आणकी प्रयत्न केलो हांवें काले करूंक कामाक वचून म्हाका बेंगलोर एअरपोर्टान काम मेळ्ळें केंपेगौडान काम मेळ्ळें तें कॉन्ट्रॅक्ट काम जायत गे एक कंपनी आसा ते कॉन्ट्रॅक्टर थंय आसल्या लेबरांक म्हाका कांयच काम ना काम खाली तांकां सांबाळ दिवचो म्हयना तितलेंच 2 कुशीन हांवें टेंडर पळोवन घेवचें आसलें तें काम मात्र एअरपोर्टा भितर बरे रितीन खाली तांकां पास दिवन भितर धाडचें म्हळ्यार अच्छा की आतां तुमची काणी सांगूंक गेल्यार सुमार आसा तुमच्या लायफान वय कित्याक म्हळ्यार तुमी सेवेक सोम्याक समर्पण केल्ल्या उपरांत वय मरे मुखार थोडें ब्लँक मुखार वचून वाट दिसोना तशें जाल्यार कसलें तरी काम करचें रीण फारीक करचें म्हणून जायतें वय धांवल्यात वय दुसऱ्या फावटीचें धांवलो पडलो मागीर म्हाका समजून आयलें नाका म्हाका सेवा करता सेवक म्हळ्यार सेवेक समर्पण दिता काले करचें मागीर हांवें एक रेटीर मंदीर आसा आमचेच मंगळुरान थंयसर हांवें वचून साक्ष दिली साक्ष दिल्ल्या वेळार साक्ष दिवन येयलें म्हजें अशें जिवीत एक म्हळ्यार हांव विचारतां आतां बायबल आसलो तुमी गल्फ हांगा इस्रायल आसतना सत तुमकां कळ्ळें कंप्लीट सत कळ्ळें की वय म्हळ्यार सत म्हळ्यार आतां जेजूक आमी स्विकार करचे आमी पाताक रडायचे आमचे जिवीत सोम्याक समर्पण दिवचें सोम्याक आमी स्विकार करचें वय ह्या विशयांत एक बरें म्हळ्यार म्हाका कळ्ळें आमी जिवीत न्हय ते निजायकी देवाक ते पसंद नातले जिवीत देवान कितें उपादेश दिला आज्ञा दिला देवाचे उपादेश दिला आनी कंटिन्यू बायबल वचून सुरू केला आमी कितें रॉंग आसता वा कितें आमी करचें सारकें न्हय धार्मिकांनी करचें सारकें न्हय तें म्हाका समजून आयलें तशें जाल्ल्यान हांवें करचें कंप्लीट रॉंग आमी पातकी आमी अशें जिवंक नजो देवाचें उतर कितें सांगता तें करीची म्हळ्यार कॉम्प्रोमायज करूंक की जायना कित्याक म्हळ्यार आमचो आत्मा आयकना देवा सत आसा भितर सत आमचे विरोध रावला ते तुमी सांगल्या बरीस हे काले जिवीत बदलेची नवे जिवीत जायची एक मनीस परत्यान जल्माची हे विशयी तेन्ना म्हाका कळून येवना म्हळ्यार
परत्या जल्म वसला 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 पोत पुस्तकात आसा वसा जाल्यार ते समजणे समजणेकीचे ते जाणवाय किंवा बारीकस जाणवाय कोणेय त्या विशयान सांगायचे वय त्या विशयान कोणे समजणे दिवचे वय ताच्याकिंत पयलें म्हणल्यार म्हजो धाकटू एकलो सेवकाक मेळ्ळा जायत गी ताच्याकिंत पयलें ह्या विशयान ताणें समजुणी दिला अश्यो जायत गे आनी तेज्या उपरांत हांवें कोण मागण्यांत आसा तांचे वट्ट म्हजो संबंद दवरूंक सुरू केलो साबार जाण मागण्यांत आसले आमच्या गांवांतच मागण्यांत आसले मनशा वट्ट चड तेन्ना म्हाका हे विशय कळीत जाले कशें कितें करचें आनी हांवें कितें करूंक सोदनाय करूंक सुरू केलें ताणें सांगलें म्हणून ब्लँकली पत्ती येवना तेजे उपरांत वय हांगा बरें येयलां जायत गे मग ताणें सांगलें तुमी परत्यान जल्माची पयस न्हाण घेवची हांवें चिंतलें कित्याक म्हाका मेळ्ळा न्ही गी ल्हान भुरग्याक ल्हान आसतना म्हाका मेळ्ळा हांवें काला घेवची हांवें काय 2 वर्सां वादा केला कितलीं वर्सां 2 वर्सां 2 वर्सां थंय आसून गी मरे कितें म्हळ्यार आमी कितें म्हळ्यार पोत वाचूंक वाचशेत वय जायते सत आमकां उगडापें जावन खस मारता कितें म्हळ्यार एक देवाचें कितें म्हणटा कोणें एकल्यान समजणे दिल्ल्या शिवाय वय कोणें ताजे विशयान आमकां इल्लेशें वय दिल्ल्या शिवाय आमकां त्या विशयान कळना खंडीत जावन कित्याक म्हळ्यार उतार सांगता रोमाकाराच्या पत्रांत 10व्या स्वरांत 17 उतार सांगता म्हळ्यार परगट करतलो ना जाल्यार कशें परगट जावचें खंडीत जावन सुवार्ता परगट करतलो ना ना जाल्यार परगट करतलो कोणें परगट केल्यार मात आतां आमी वचचेत वय जाल्यार परगट करतले ते आमी आयकाचें खंडीत जावन सुवार्ता कोण परगट करता खंडीत जावन ताजें आयकतना काल जाता म्हळ्यार आमी वाचतले आय वय आसा वय पळयत पळय आसा वचलां ही अमके गाडी आसा तर आनी उतार सांगिल्लें आनी तूं आसा तें सारकें वय खंडीत जावन आमकां सांगतलोच कोणी ना आमच्यात जाणवें आमकां जोड बारीक कश्ट खंडीत जावन हय ह्या उतरांत हांवें सांगचें जाल्यार म्हाका घालें वता जेजू काले सांगता तें करूंक हांव तयार आसलो हे पवित्र पुस्तकांत ताका हांव हळे तुवें म्हाका सांगचें घालें तशें ना हय म्हाका 2 वर्सां कितें घेतली म्हणल्यार तेजी जाणवाय जोडीची आसली पळया पास्टर मॅथ्यू सतकी या सत न्हय वय आतां तुमचे तर म्हाका मेळा हांव ओके ही अशें सांगता आनेक लोक सांग तुमचे तांचे टॅली जाता पळयतलो सारकी काण घेतलो तशें जाल्लें ना वेळ घेतलो म्हणल्यार आनी एक आमी जाणा जावन सत कळीत जावन ते केल्यार भोव बरें खंडीत खंडीत तेन्ना आमी फाटी पळयना हय ना जाल्यार कितें आतां आमचे वयर सकल म्हाका कोणी सुवार्थ देता कुडले ताका स्विकार करता चलोवचें तें न्ही वय एका मनशाक उतराचे विशयन जाणवाय दिवचें वय आनी स्पेशली कांय म्हळ्यार देवाचें उतर अमके गाडी आसा वय वचूंक अवकाश आसल्यार वासा वय पोत पुस्तक तुज्या हातांत आसा तूं घरा आसा की वास वय ते दाखयतना काल जाता देवाचें उतर तरी इल्लेशी जाणवाय येता तशें तुमी तुमी आतां तुमी इकरा म्हळ्यार तुमकां हें उतर समजून कितले तेंपा पयलें समजल्लें आतां तुमी इस्रायल गेल्यात इस्रायलान पोत पुस्तक वाचलो ताजे उपरांत तुमकां सत कळ्ळें देवाक सुम्याक बसवण दिली सुम्या जेजू हांव तुका तुजी सेवा करता जायत्या कश्टा मदें उपरांत गांवाक आयल्यात गांवाक येवन आनी कश्ट काडले उपरांत हें परत जावन ओट्टूक कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता बापान म्हज्या लायक वडिल्या करीस कोण म्हज्या लायक आयला पयस करना कित्याक बापान वडिल्या शिवाय कोणाला बापाला घेवंक जायना सुम्याला घेवंक जायना कित्याक म्हळ्यार आतां सांब पावलाच्या विशयान पळयतना तो व्हडलो कालें क्रिस्तांव विरोधी शिकाप आसा क्रिस्तांव विरोधी ताका सुम्याक काय आपणे जें म्हणटा गरज आसली ना ताजी खुशी कितें ह्या मारिफात आनी हे जें म्हणटा ताका बापान तोडलें कित्याक म्हणटा आमी गालातकाराच्या पत्रांत पयल्या अवसरांत 1-2 उतार सांगता म्हाका मनशां धांवन न्ही कोणा धांवन मेळ्ळें न्ही म्हाका डायरेक्ट सोम्या धांवन मेळ्ळें तशें आतां तुमी ताच्या फाटल्यान दवरल्यात मागीर देवाच्या उतरा खातीर 2 वर्सां तुमी वेट केलो आनी खंयच्या इश्यून तुमी सोम्याक स्विकार केलो पवित्र स्नान हय 2014 11 तुमकां उतार मेळ्ळा कित्याक म्हळ्यार वय ताच्या किंदा पयलीं हांवें पुरो शिकोवंकूच हें केलें ताच्या किंदा पयलीं म्हाका मेळटलें इल्लेशें थंय घुसपट गोंदळ जाली म्हळ्यार एक तरी रंगता कित्याक म्हळ्यार आमी पळयलां आतां आमचे धार्मीक वडील आसात तांचे लागीं वचूंक येतना थोडे म्हणटात तें तुका नाका तें तुका गरज ना आमी कितें सांगता तें तुमी आयका ते कन्फ्युजन ते डायरेक्ट सांगतात तुमकां तें न्ही आमी सांगता न्ही तें तुमी आयका तें तुमी पाळा आनी थोडे जाण आत्म्याचें स्नान उदकाचें स्नान नाका म्हणून वय कित्याक ल्हान भुरग्याक तुका जाला न्ही परतून कळ्ळें स्नान न्ही जेजून सांगलां हांव तुका येतलो आत्म्यान उज्यांत आनी आत्म्यान स्नान दितलो
हे नाका म्हणून सांगू सुरू एक म्हाका कन्फ्युजन जालें आणकी कित्याक म्हणून अशें कित्याक आं पूण ते मेळाचे जाल्यार पयलीं हे करीचे हें गरजेचें सवय तुवें हे जाल्यार म्हळ्यार एक पोय स्नान जावन आसा आमच्या पातकाच्या एक बोक्साण्यांचे म्हळ्यार आमच्या पातकाचे काल म्हणटात संवसाराक मरण त्याचे मरण वय, एक मरण सैम गेलो वय दुसरे अनेक काल्या अनेक संकेत केला म्हळ्यार क्रिस्ताच्या मरणांत आमी वांटो वांटेली जावन जावची. ताच्या जिवानपणांत आमी परत उरचे परत उठचे आता आमी आवेच्या गर्भांत येता आसतना किर्तनकार सांगता होय. पातकी होय देवाच्या गर्भांत म्हळ्यार उदकांत बुडोवन येता आसतना हांव देवाचो पूत जावन निती व्होवन होय सांगता होय होय जदी ते उतारांनी हांव मस्त त्या विशयान शिकून तर तुम्ही साधारण 14 इसवेन तुम्ही पोय स्नान खाणी गेलो वय नाही सोम्या स्वीकार केला पोय स्नान खाणी गेलो वय त्या उपरांत ताच्या पयलीं तुम्ही सोम्याक कंप्लीट तुम्ही सेवेक समर्पिल्लें या दुसरें कांय काम करना ना ना सेवेकच समर्पिला कंप्लीट सेवेक समर्प. ताच्या उपरांत खंयचें दुसरें काम करूना ना ताचे सोद उपरांत तुम्ही कालें गेलें सेवेंतूच सेवेक सेवेंतूच बरं खंयची सेवा तुम्ही करनाशिल्ल्यात म्हळ्यार सुवार्थ दिवन सुवार्थ म्हळ्यार लोकांक देवाचे दर्शन गॉस्पेल दिवन आसलो देवाचे उतार प्रगट करन आसलो हां. म्हळ्यार एक सेवकाच्या अंडार हां. एक हांवें सांगलें न्ही एक डिवायन कॉलान म्हाका थंयसर अवकाश मेळ्ळो आं. थंयसर म्हाका ताणें अवकाश दिल्या वेळार थंय हांवें सेवा केली हां जायत गे ताच्या उपरांत आणखी सत जायचे म्हूण चिंतून घेवन सतांतच रावायचे दृढ म्हणून परिपूर्ण सुवार्थ केदार तुम्ही आयल्यात म्हळ्यार त्या 2014 आयला 14 वय पूण काले कोताय थोडा पडचे एक अवकाश मेळ्ळ्यार कित्याक उगडूंक घेवचें सुवार्थ दिवं तेन्ना परिपूर्णत आमी आसा परिपूर्ण आमचीच एक सभा जावन आमी चलोवन व्हर नासली एक कंडलोर म्हणच्या प्रांत्यान कंडलोर वय कुंदापूर कंडलोर कंडलोर केदार स्टार्ट जाल्ले ते या 2014 आनी 14 अशें लागभग तशेंच कोण दुसरे सेवक आसले कितें ना हांव मीच सेवा तुवें start वय केलें. वय म्हणल्यार ते म्हाका एक लिडर्स Actually तुका ते सेवा स्टार्ट करून जाल्यार दुसरें कांय दर्शन कोणी आसलें तुमी दर्शन दिलें तुवें ह्या गांवांचे अशे जाग्यार सेवा करचें वय म्हणजे लोकां पासून तुवें वचचे आं म्हजो लोक म्हळ्यार म्हाका म्हळ्यार हांव वाडून आयिल्लो कुळी रोमन कॅथोलीक कुळी थंय म्हाका धाडले तूं वच थंय वच हय म्हाका उद्देश तांचेर म्हाका बर्डन तांचें आसलें पळय पळय सांगता पयल्या ह्या धर्मचे कृत्यांत वय पयल्या वच 8वें वतात पळयतात मग तुमचे येतलो तुमी म्हाका साक्ष दिला जेरुसलेम युदायन समार्यन संवसार पंथान पसून म्हाका साक्ष दिताले वय हय त्या देखून तुका सोम्यान तुज्या माय गांवांत फाटी धाडलें म्हाका माय गांवांक फाटी धाडलें तें तुवें स्वार्थ परगट केले लोकांक वय लोक आयकतलो की आळे हांवें येवन सुवार्थ परगटचें मंगळूर जायत गे सबर जाणां ह्यो कितें करते आसा आं सबर जाणां सांगचे तुवें उलोवचें तशें सारकें न्ही सबर जाणां इल्लेशें हय कितें म्हणून इल्लेशें रावोंक म्हळ्यार तांकां कळीत ना सत कळीत ना निजायकी हय हय तें सारकें कित्याक म्हळ्यार आतां जावन एक व्हडलो शिकपी डॉक्टर इंजिनियर एक धार्मीक पंगडांत आसता जाल्यार हां ताका तें सत कळना ना तो वाचता पवित्र पुस्तक वाचता वय तो सगळें करता वय. जाल्यार आत्मीक दोळे उगडायचे जाल्यार आत्मी दोळे दिश्टी उक्ती जायची आत्मीक दोळे उगते जाय जाल्यार ते देवान करे शिवाय वय खंयच्याय मनशान जायना देवाच्या उतरां मुखार जाता वय कित्याक म्हळ्यार एक सुवार्ता एका मनशाच्या भितर वचत जाल्यार ताचे आत्मीक दीस उक्ते जावंक साद आसा वय एका व्यक्तीक सुवार्थ आयल्या कडले ताणें तिरस्कार केल्यार तें काम करूंक जायना देवाक वय खंडीत जावन हय वय खंडीत जावन त्या देखून उतार आमचें आयका जाल्यार एका मनशाचे जिवितान देवान काम करचे शिवाय वय आपडची आनी स्पेशली आमी जिवान जायचे खंडीत जावन एखादो आमी आमचो ते क्रिस्त देवाचो जीव क्रिस्ताचो जीव आमचे थंय ना जाल्यार आमी एका नव्यान जल्मा ना जाल्यार खंडीत आत्म्यान सतान आमी ना जाल्यार तें उतार तें काम करूंक आयकना ना हय खंडीत जावन त्या देखून तुमी तें स्टार्ट केलें वय आतां तुमी संत सभा करनासात की वय मागीर ते सभा तुमी 14 स्टार्ट केल्या आतां मुंदरसून वचून आसात आमच्या माय गांवांत हांवें माय सुरू गांवांत, केलें म्हळ्यार कंडलूर सभा थंयसर वडिलांक बरी वाडून आयल्यात आं म्हळ्यार थंयसर तांकां दिवन मागीर म्हाका एक दर्शन दिलें तुज्या गांवांतच तुज्या मायच्या गांवांत एक सुरू कर आनी म्हाका संतोष 2020 वर्सां क्रिस्तान सुवार्थ म्हळ्यार जीव दिवन हय आमच्या गांवांतच तली एक आमच्या म्हळ्यार सुमार एक आमच्या एरियान म्हळ्यार कितले लगभग सरावंडिंगांच एक पवित्र सभा म्हळ्यार देवाची सतन आनी आत्म्यान आराधन करची पवित्र सभा पळोवंक मेळूना ते थंय फावंडेशन स्टार्ट केला वय कशी चलता त्या सभा ओह देवाच्या कृपेन बरें चलता पासून तुमचें मुखेल येवजन कितें जावन आसा तेच ती सभा आतां देवाच्या कृपेन ती वाडाची एक ताचें दर्शन आनी लोकांक सत प्रकट करची जायत ताच्या उपरांत थंय म्हाका दर्शन दिलां की थंयच एक वोट पवित्र सभा
जायची ताका जावन हांवें त्या योजनेक लागून देवान म्हाका युट्यूबर चॅनल करूंक अवकाश आसरे चॅनलांत अवकाश आतां आज तुमच्या मुखार येवंक अवकाश अशेंच देवान बागला उक्ती केली सुवार्ता परगट करूंक तशें जाल्यार तेच म्हाका उद्देश कितें म्हणल्यार एक आत्मो ताणें नाश जावन आसूं तो कोणीय जावन देवाची खुशी वय देवाची खुशी त्या आत्म्यान आतां देव सांगता एक पातक्यान मरण पावची देव संतोष पावना ताणें जिणी बदलून सोमे तें येवची सोमेची खुशी ती खुशी आतां करूंक हर प्रयत्न आनी देवान सांगला वसा सुवार्ता परगट बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांव पवित्रान दिया हांवें सांगिल्ली तांकां आज्ञा पाळा आनी क्रिस्ताचे वाटेर चलया हे संपूर्ण हेच उद्देश आता तुमच्या येवच्यान म्हळ्यार तुमच्या गांवांत मात सभा की या वाडाचे दुसऱ्या गांवांत वर्ल्ड वायड खंय खंय जाता देवाच्या कृपेन म्हाका आशा आमच्या पवित्र सभेतून सबार युवा सेवा कुटून दी सर्व दादले स्त्रियांक येवन दी वाडोवन दी आनी तांणी हर एक गोश्टीन वचून पवित्र सभा बांदूंक आसा वाडाची तांणी हय खंडीत कित्याक म्हळ्यार हें देवाचें काम सोम्याचें काम जावन आसा कित्याक म्हळ्यार सोम्याची खुशी इतली जावन आसा म्हणजे देवाचे ताणें सत परगट जायचे लोकांक सतत हे काळोख करतना उजवाडाक येयचे आनी कित्याक म्हळ्यार आतां सगळ्या संवसार काळोख मांडून आसा ताचे मोदें नक्षत्र जावन देव तुमकां मिसून काडटे आसा मिसून काडला आमी ताची सेवा करची कित्याक म्हळ्यार आज आमी आसतो कित्याक म्हळ्यार कोणें सांगूंक आशिल्लें परगट करूंक आशिल्लें तांणी लोकांचें तोंड दांपयलें जेजू म्हणटा एक कडेन ताणें येरुशलेम वतना लोक ताका होसाना दाविदाच्या पुता म्हण ताका एक होगळाप दिता ते थोडे जाण म्हणटात तोंड दांपा म्हणटात तोंड दांपा जेजू म्हणटा हे तोंड दामचे जाल्यार फातर भोव मारते आज फातर भोव मारते आसा हे एक म्हाका एक सवाल उठला दी तुका कोणें अभिषेक केल्ले तुका कोणें आपयल्लें तुवें घाल्लें दिवचें म्हणून आपलें सोम्यानंद मनशांनी हांवें तांचे देत पेद्रू कोणें आपयल्लें आज आमी पेद्रूक महान म्हूण सांगता आज आमकां आपोवचें देवाच्या उतरान दिस वय खंडीत जावन कित्याक म्हळ्यार देव उतरा मुखार उलयता वय उतरा मुखार दाखयता वय आज देवान आमी म्हळ्यार आमकां स्टडी जायची ओडले जाल्यार आमकां दिली जाणवाय पावना गी देवान दिल्ली देवाची जाणवाय आमी देवा सत्म दिसान सदांच चल्ले ते आनी वय देवाचो आत्मो चलयता आतां देवा सत्म चल्ल्यान तुका देवाच्या उतरार उलोवंक साथ जाताय खंडीत जावन जायना ते तुका एक प्रसंग कर जाल्यार आतां धार्मीक आमी मुखेल वडील पळयता वय इतले व्हडले बरोवन हाडटात आनी फेजकल ते रावतात थोडे तांणी बरयल्यान तांकां वाचूंक घेयना बरें कश्ट जाता हे थोडी परिस्थिती आमी पळयता वय फस्ट देवाक अर्गां कित्याक म्हळ्यार तुमकां ह्या ल्हान प्रायर तुमी तुका सेवेक विंसून ताच्या सेवेन ताच्या शेतान तुमकां वावर करूंक अवकाश ताणें दिला म्हणजे अर्गां देव तुमच्या सोम्यान तुमच्या विशयान कितें योजन आसा तें फुलफील जावं दी आनी तुमी कितें दर्शन दवरलां सोम्याच्या सेवे खातीर सोम्याची सेवा तुमच्या मुखार कशें जायचें म्हणून तें तुमी एक दर्शन दवरलां तें देव फुलफील करून दी म्हणून आमच्या मागण्या जावन आसा आनी आयच्या दिसा आमच्या आसरे टीव्हीन मोदें येवन तुमची तुमकां सोम्यान कशें आपुडलें ती तुमची साक्ष दिली देव तुमकां आशिर्वाद करून देव तुमचें मुखेल हर एक भविश्य मुखेलें कितें आसा हर एक तुमचें मेळट मुखांत सोम्याक महिमा जावन दी सोम्याचें नांव तुमच्या मुखार आनिकी वाडोवन दी आनी विस्तार अशें म्हण जावन आमच्या मागण्या जावन आसा असो आमच्या मदें आयल्या तुमकां आमी आभारी जावन आसा देव तुमकां आशिर्वाद करें मागता मोगाच्या आसरे टी व्ही विक्षकांनो येदोळ म्हणसर आमच्या सेवा खातीर तुमी साक्षांनी आयकली खंयच्या रितीन एका सोम्यान ताका आपुडलें खंयच्या रितीन ताच्या कश्टा दुखां मदें समस्या मदें कसो सोम्या लागीं येवन ताका अवकाश जालो आनी तुमी आयकलें तांचे खातीर तुमच्या सेवे खातीर मागणी करा देव तांकां आनिकी महिमे बरी सेवेन ताजे उपाय कर देवाचें राज तांच्या मुखार वाडच्या खातीर तुमी तांचे खातीर मागणी करचें आमी तुमच्या विनंती करता येदोळ पर्यंत आसरे टीव्हींत ही तुमी जेजून म्हाका आपुडलें साक्ष पळयली मुखेल आनी एक कार्यक्रम येता म्हणसर आसरे पळया देव तुमकां आशिर्वाद करूं थँक्यू धन्यवाद